भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेत जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसु। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आपले सोम्याची साकन तुझ्या सब्जे मध्ये थंय जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसु। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसु। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आम्ही पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आम्ही मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि चलय आमेन। सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे शासनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन। सतमानता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्ग आणि पृथ्वीचार असणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भी सांबाळलो आंकवार मरियेतान जल्मलो पोंच पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका खुर्सार चडलो तो मेलो आणि ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करून घेतालो। सतमानता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जीवनपण सस्तेचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज समका येवं तुझी कुशी सरकार जाता तशीत संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पथकां बोगोस आणि आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसु। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसु। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसु। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन। आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू जिवन जाता। साबाताची रात उतरोन आयताराचे फांते जाताना मोरी मगदलेन आणि ती दुसरी मोरी फोंडाक भेट दिवंक आयली। तो वळेकच व्हड बुयींग कंपनी जाली। सोम्याचो एक दूत सर्गीन तावन देवलो आणि समाधी सरशीन येवन शिळा लोळोवन तिचेर बसलो। ताचे स्वरूप जगल्यान्या परी परसळतले आणि ताचे वस्त्र हिमा बरी धवे आसले। ताका पळोवन पाऱ्यागार भियाण तरतरले आणि मेल्ल्यां बरी पडले।
पूण दुतान स्त्रियांक धैर्य दिवन म्हळें, तुमी कांय भिवची गरज ना. तुमी कुर्सायल्ल्या जेजूक सोदतात तें हांव जाणा. तो हांगा ना. ताणें सांगिल्ल्या प्रमाणें ताका जिवंत उठयला. येया, ताका निकेपिल्ली सुवात पळया. पवित्र स्नाना वरवीं आमी जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणांत आमी वांटेली जाताव. पूण पातकां आनी ससान मरणांतावन आमी सुटोंक. अशें ह्या संवसारी राटावळी मदें आमची दिश्ट सर्गाक उबारूंक आमी दिसपरतें पेसाडूंक जाय. तर जिवंत जेजूक आमी आमच्या जिविताचें केंद्र करया आनी ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत रुपीत करया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोण पाय. दुसरो मिस्तेर, समी जेजू सरगार सरता. अशें धर्मदूत सांगाता मेळ्ळ्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सुमिया, ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचें राज्य पुनर्स्थापीत करतलोय. पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या पोंतातावन पोंता पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच
ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार वयलो ताका एक कुपान लिपयलो. अशें सडत वताना आनी ते आनीक मळबाक दिश्ट लावन आसतना धवे वस्त्र नेसिल्ले 2 जण एकाच ताणे तांचे सरशीन उबे जाले. ते म्हणाले, गालिलियाच्या मनशांनो, तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचो मदलो वयर उखलून व्हेल्लो तो जेजू. जसो तुमी ताका सर्गार चडोवन वताना पळयला तसोच परत्यान येतालो. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सर्गार वोण पाय. तिसरो मिस्तेर, पवित्र आत्मो अंकुर मरियेचेर आनी धर्मदुतांचेर देंवता. पेंतेकोस्ताचे परबेचो दीस आयलो आसता ते सोमेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळोन आसले. तेन्ना एकसाने कठीण जड वारें आयिल्ले बरी मोळपारतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसोन आसलेले त्या घरांत भरलो. तोवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो. त्यो विंगड विंगड जावन तांच्या मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचासक्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयिल्ले थंय आसले.
हो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयल्ले हर एकल्याक आपापले भाशेन आयकतालें देखून लोक सक्कड तटक जालो. पवित्रात्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणें. आमचे थंय वस्ती करचो पवित्रात्मो आमकां धैर्यान भरता. तो आमच्या कुटुंबांतय आमचे संगी आसा आनी आमी जेजूची सुवार्ता जियोंक आनी परगटूंक आमकां जागयता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर आंकवार मरिये कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेतात. मोरयेचे स्वर्गावरण सर्ग आमचे जिणेचो शेवट म्हणले सत परगडता आनी त्या बरवशान आमी ह्या संवसारान जियोंक आमकां उलो दिता. देवान मरयेक पातकांच्या खतांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पैना उपरांत कुडी आत्म्या सवे तिका सर्गारवेचे भाग फावो केले. सडवण्याच्या चरित्रेन मरयेचो पात्र विशेष आनी विशिश्ट. तिचो भावार्थ गुंड देवाची खुशी करूंक तिचें साधन अगणीत. देखून देव तिका मेसवालो आनी तिका ताणें कुडी आत्म्या समेत सर्गाक व्हेले. अशें जंय जेजू आसा थंय तिकाय वेचे भाग फावो केले. देवान मरयेक कुडी आत्म्या सवे सर्गार व्हेल्ल्या पासून आमी देवाक वाखणया.
सर्गार आसची आमची माय आमकां तिचे सरशी येवंक प्रेरण जावं. सर्ग आमचे जिणेचो शेवट. तशें आसता ह्या 4 दिसाच्या संवसारांत यात्रेका परी जियोवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गींचे सूख भोगूंक आत्रेक या. आमची कूड पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्या, तर आमचे आनी हेरांचे कुडी गौरव दिवया आनी आमचे कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान रावया. हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सर्गार वोण पाय. 5 मिस्तेर अंकवार मरियेक सर्ग संवसाराचेर रानी म्हूण कुरवार करतात. हें जातच कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकांचो मोह हांवें देखलो. तातूंत सर्व देसांबासांचो आनी जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक धवे न्हेसोन आनी आपल्या हातांनी काजरा ताळे घेवन सिंहासनां आनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या ताळयान बोब मार म्हणटालो, तारान सिंहासनाचेर बसल्या आमच्या देवातावन, तारान शेळये तावन. सिंहासना भोंवती मलगड्या आनी 4 जिव्यां भोंवती उबे आसलेले सुमेस्त देवदूत सिंहासना समोर सश्टांग सरपडले
आनी देवाक आराधन करन म्हणाले वयतें आशिर्वाद आनी महिमा जन्वाय आनी उपकार स्तुती मान पदवी आनी बोळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक. तेदवा अंतराळी एक व्हड कुणा दिश्टी पडली. एक स्त्री सुर्यो न्हेसलेली, तिच्या पांयांतळा संद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोण पाय. नमन रान्ये काकुळतीचे माये नमन आमच्या जिवा अमृता आनी परवशा तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता आस्कार उस्कार सण आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी ए मोगाळी ए दुलोबी अंकवारी मरये.
भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा. काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका. काकुळतामची कर. देवा पवित्रात्म्या. काकुळतामची कर. संतिसीम त्रिंदादी एकास देवा. काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये. आम्हा पासून विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी. आम्हा पासून विनाती कर. क्रिस्ताचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. पवित्र सभेचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. देव कृपेचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. पोव नितळी माये. आम्हा पासून विनाती कर. कतनातले माये. आम्हा पासून विनाती कर. अपूट माये. आम्हा पासून विनाती कर. मोगा पात्र माये. आम्हा पासून विनाती कर. विचित्र माये. आम्हा पासून विनाती कर. सुबोधनी माये. आम्हा पासून विनाती कर. रसनाराचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. सोडवंदराचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. पोषणी अंकुवारी. आम्हा पासून विनाती कर. मनापात्र अंकुवारी. आम्हा पासून विनाती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकुवारी. आम्हा पासून विनाती कर. पदवेदार अंकुवारी. आम्हा पासून विनाती कर. दयाळी अंकुवारी. आम्हा पासून विनाती कर. विश्वासी अंकुवारी. आम्हा पासून विनाती कर. नीतीच्या आरशा. आम्हा पासून विनाती कर. जन्माच्या सिंहासना. आम्हा पासून विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा. आम्हा पासून विनाती कर. आत्मिक फलंगना. आम्हा पासून विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना. आम्हा पासून विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना. आम्हा पासून विनाती कर. गुप्त गुलाबा. आम्हा पासून विनाती कर. दाविदाच्या बुरजा. आम्हा पासून विनाती कर. दाडियाच्या बुरजा. आम्हा पासून विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा. आम्हा पासून विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का. आम्हा पासून विनाती कर. सर्गींच्या दरवट्या. आम्हा पासून विनाती कर. पद्यापराच्या निकेत्रा. आम्हा पासून विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके. आम्हा पासून विनाती कर. पातक्यांच्या आश्र्या. आम्हा पासून विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजवणे. आम्हा पासून विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा. आम्हा पासून विनाती कर. बोडव्यांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. प्रवादींचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. अपोस्तलांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. माडतीरांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. अंकुवारींचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. सर्गीं घेतले रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. कुटुंबाचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. समाधानाचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले. बोगस आमकां येसम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले. दयेन आयक आमकां येसम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले. काकुळतामची कर. तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंते माये. आम्ही येताव आमच्या गरजान. आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका. पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. अनंत बरीत आनी सदैवी अंकुवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिन्ये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बाचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत अंकुवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू 8 पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो
आनी तांतो बसयल्लें आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सांजुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 16 वाक्य 12-15. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसां लागीं म्हणालो, आनीक जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण आतां तुमकां त्यो वावोवंक तांकां ना. सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. तो आपलेच तेकी उलोवन साना, आपणें आयकलेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो, आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो, आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. जें बापाचे तें सगळें म्हजेंच. देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो. देवाचे उतार हें. आज पवित्र त्रिंदादीच्या आयतारा आमी बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तेग जाण एक देवाचो मिस्तेर संभ्रमतांव. हो मिस्तेर समजोवंक कश्ट, पूण जेजू हें सोबीत करून विवर्सिता. आमच्या मोगाच्या इश्टाचो वा कुटुंबा संद्यांचो उडास करया. आमकां तांची बरी वळख आसल्यारी तांचे तावन आमी जायतें शिकोवंक आसा. सगळें एकच फावटी आमकां समजोवंक साध्य ना. पवित्र आत्मो पातयेनसो कुमोगदार. आमी भावार्थान वाडोवंक आनी शिकोवंक तो आमकां मार्गदर्शन दिता. आमकां समजोवचे रितीन तो देवाच्या सताचो आनी मोगाचो उगडास करता. एक शिक्षकी कश्टांचे विशय समजोवचे रितीन विवारसूंचे मोतींत हाडया. तशेंच पवित्र आत्मो आमी देवा विशयांत चड समजल्ले तितलो मोग आमकां देवातय सडयता. बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमकां तांचे थंय लागीं हाडच्याक सांगाता वावुरतात. आमी देवाची सडीत जानवाय जोडूंक तयार आसावंगी. जेजू लागीं वेचाक पवित्र आत्मो आमकां मार्गदर्शन दिता. आमकां भावार्थांत वाडोवंक तो कुमोग करता. भाग्यवंत कुटुंबाक कुटुंबाचें समर्पण. जेजू मोरये जुजे, तुमच्या आश्रयाकाल आमी धांवून आयल्याव. तुमच्या पवित्र पांयांक पडोवन तुमकां नमन करतांव. आमचें कुटुंब तुमकां समर्पितांव. आमी तें येदोळस तुमचे जतनेक ओपून दिलां. तुमी आमच्या घराण्यांत वस्ती करून तुमीच आमकां चलोवन व्हरा. आमचे अत्रेग सूख दूख कश्ट आनी वावर आमी तुमकां भेटयतांव. आमचे घराणें भावार्थाचें मोगाचें भाग्यवंतपणाचें आनी समाधानाचें बिडार जावं. आमचे मदलो एकवट तीर जावन माया मोग वाडोवं. जेजू, तूं तुज्या बापाच्या कामार देवळांत उरोवन जुजेक आनी मोरयेक सुकलय तरी परत तांकां पाटी मेळ्ळय. परगांवांत आसलेल्या आमच्या मोगाच्यांक आमचे थंय एकवटून दवर. तांकां सुरक्षीत सांबाळ. तुजेर बरवसोन अंतरलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक तुज्या राजांत आसरो दी. मोरये आमचे माये, आमचे पासो जेजू लागीं विनाती कर. तूं आमची आवय मोगाची. आमचें कुटुंब जावं तुका मोगाचें. आमच्या गरजांनी तूं सदांच पाव. सर वायटांचेर जैत व्हरूंक आमकां शिकय. शेगुणाचो मार्ग आमकां दाखय. शेकी तुज्या पुताच्या राजांत आमकां व्हरून पावय. जुजे मोगाळा, जुजे दयाळा, तुवें जेजू बाळकाक हेरोदेच्या दावलेंतलो राखलोय. सुताराचें काम करून तुज्या कुटुंबाक तुवें पोसलें. आमकां सर विघ्ना आनवारांतली राखून व्हर. आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक आमकां कुमोग कर. जसो तूं नितीवंत आनी प्रामाणीक, तशी आमकांय नितीवंत आनी प्रामाणीक कर. जेजून आनी मोरयेन दाखयल्ल्या शेगुणाच्या मार्गान तूं आमकां चलोवन व्हर. आमच्या कुटुंबाचेर आनी संवसारांतल्या सर कुटुंबाचेर तुज्या भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद आमी मागतांव. आमेन. पवित्र त्रिंदादीक मगने.
सर्ग आणि संसार रचलेल्या देवा बापातय हांव पातयेता. ह्या संसाराचो सोडवंदार जावन आयलेल्या ताच्या पुता जेजू क्रिस्ततय हांव पातयेता. ह्या संसाराचें रूप नवें करच्या पवित्रात्म्यातय हांव पातयेता. त्रिंदा दिसो हर एकलो जन देव जावन आसा, पूण नीज देव एकलोच म्हूण हांव तिरसत म्हणटा. व्हड मान आनी होगळाप फावो जाल्ल्या हे पवित्र त्रिंदादी सरपडोन तुका आराधन करता. हांव तुजो मोग करता आनी तुजी स्तुती गायता. सगळें म्हजें जिवीत तुका समर्पिता. देवा बापा, देवा पुता आनी देवा पवित्रात्म्या, तुमच्या त्रिंदादीच्या जिवितांत म्हाका वांटो दिया. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी सांगता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ह्या तेरसांत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्लीं सर्व तेसावां आमी सरस्पराच्या पांयां तळ्यात दवरया. आमची तेसावांय आमी सरस्पराक समर्पिया आनी आमच्या गरजांनी, कश्टांत आनी दुखींत आमी सरस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा, बेसाव आमचेर घाल, सोलोंच्या कामी देवाचे कुशेकाल, शिकय तूं आमकां बागी तुजी साल, वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदांकाल. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुजे तूं आमकां जाय, मागतां तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुजे तूं आमकां जाय, मागतां तुमची ससाय. मोगाळ पुता सोवे, अंकार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत क्रुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. दिव्यवाणी